ओके हांव विष्णू शेळेकर डॉक्टर विष्णू शेळेकर शेळेकर कुटुंबातलो एकटो वांगडी शेळेकर कुटुंब एक्चुअली शेणी शेळेकर आमी म्हणल्यार ताका जाले आतां जवळ जवळ 250 वर्सां हे घराक हे घर जे दिश्टी पडटा तुका ताका म्हाकाच जाले आतां 67 वर्सां ताजे पयलीं कितली वर्सां ती पळय 250 वर्सांचें हें घर हें वास्तव्य ताजे म्हजे आजे पणजे सगळे शेणवी शेळेकर हें जें तुका घर दिसता तस दाखय रे घर तातूंत हे जे खांबे जे आसात ते खांबे एका खंय झाडाचेच केल्ले झाडाचें नांव वागीन अशें कितें तरी सो एकाच झाडाचें इतले कॉलमशे तेन्ना कॉलम बी ना आनी हें घर जें दिसता तें सगळें मातयेचें हातूंत शिमेट ना हातूंत रेंव ना हातूंत फक्त माती आनीक गॉड अशें करून सामकें घट्ट करून इतलें स्ट्रोंग आसा बाकीच्यो बिल्डींगे तरी कॉलेप्स जाता पूण हें घर आतां 250 वर्सां अशेंच सारकें उरिल्लें आसा आतां आमचें एक कंबायंड घर जॉयंट फॅमिली सादी जॉयंट न्ही मेजर जॉयंट फॅमिली आतां तुका तें पळोवपाकच मेळचें ना आतां सगळीं न्युक्लियर फॅमिली जाल्ली आसा आनी आमी हांगा पयलीं रावतालीं पूण 1964-63-64 म्हजो जेन्ना आजो आशिल्लो तेन्ना सगळीं एक कडेन हांगा घरांत रावतालीं तो तेन्ना एक्सपायर जालो ताका लागून आमकां हें घर सोडचें पडलें कितें तरी तें शांती कितें आसता आनी लोकांनी तें निमित्तय घेतलें कित्याक लोकांक हांगाच्यान वचपा आशिल्लीं शहरां वचपाक आनी लोकांक जाय तितलें सोय नाशिल्ली ताका लागून तो चान्स घेवन लोकांनी हांगाच्यान गेलीं आनी दॅट वॉज इन 1964 एक एक घराणें गेले आनी हे घरांत पयलीं सगळे सण जाताले गणपतीचो चडसो सामको इम्पॉर्टंट आमचो सदांच देड दीस गणपती सदांच देड दीस गणपती आनी सगळे लोक मेळून म्हाका सांगता ते कोतान 150-200 लोक इतलो आसतालो सेलिब्रेट करपाक लोक गोंयचे भायल्यान येताले जे जे पळय आपले खंय कामाक आसताले ते सर्विसेक आसताले ते आनी हांगा येवन आमी ते बरे आनंदान मनयताले मागीर आतां कितें करतात आतां इतल्या वर्सांनी सुद्दां अजून तो आमी मनयतात आनी तोय बी देड दिसाचो ताजे पयलीं सगळें घर हें निवळ करतात आमचे कामगार लोकांक लावन आनी हें जें पळय मकर दिसता हें आमच्या जाणटेल्यांनी केल्लें तुमकां पयलेंच कळटलें कितलें सुंदर आसा पळय ताका आमी ह्यो फुली लावन वर्सान वर्स तें डेकोरेट करतात स्वता हातांनी हां सामकें आनी ही माटोळी आमची माटोळीची एक प्रश्न म्हणल्यार नॅचरल फळां लायतात आमी आनी झाडांची सत्तरे तरेचीं कितें लायतात आनीक हें जें कापड म्हणून एक आसा तें एक आमच्यो चलयो आसात त्यो करतात हें सुंदर सुनो सुनो